Like, subscribe and get notified. Global Romi Lipi Abhiyan has strongly opposed the joint statement by Konkani Bhasha Mandal and All India Konkani Parishad, which urged legislators to introduce Romi Konkani in schools only through Devanagari script. The Abhiyan termed the move communal and said forcing children to study in separate classes based on script preference would divide students. They demanded script flexibility and stated that introducing Romi Konkani in schools would promote linguistic diversity and harmony. आणि जे आम्ही आता बिल मांडला ते फाल्यां येवपाचे आहा ते पळोवन कोंकणी भाशा मंडळ आनी AIKB काल तेणी एक स्टेटमेंट केलो आनी तेणें कितें म्हणलें की सगळे आमदारांक तांणी उलो केला की ते रोमीचे रेजोल्यूशन जे आहा ते पास करनाका म्हणून आनी केले जाल्यार ते स्टेट वायड आंदोलन करतले. हे जावन आसा चुकीचें आनी आमी मागता सगळे आमदारांताय ह्यो तेंच्यो एके भाशेन धमक्यो ज्यो आयकून घेवच्यो न्हू कित्याक तांणी एक तरी कारण सांगूंक ना कित्याक पासत रोमी लिपी इस्कॉलांक शिकोवची न्हू ती. फकत तेणी सांगलां भुरग्यांक 2 क्लासींनी डिवायड जातले म्हणून आनी एके भाशेन कम्युनल कशें जातलें. हांव कोंकणी भाशा मंडळाक आनी ऑल इंडिया कोंकणी परिशद ताका सांगूंक सोदतां की कम्युनलिझम म्हणटा तें तुमी केलां. एके समाजाचो लिपी दामून दवरप 36 वर्सां जालीं आनी तेचे आपली स्क्रिप्ट थापोवप हें जावन आसा कम्युनलिझम. स्ट्रेट गुंडागिरी म्हणून ही गुंडागिरी धमकी पासून ही गुंडागिरी आमी म्हणूंक ना देवनागरी भायर मारा म्हणून आमी म्हणा रोमी लिपीक ऑप्शन दवरात आनी जशें कॅनेडीन म्हटलां एक कारण पासून दिवं ना. आमी जेन्ना रोमी लिपी पासत हें करता रेजोल्यूशन मांडना एक ऑप्शन दवरचें आमी ताका इतिहासीक कारणां दिल्यात, कल्चरल रिजन्स दिल्यात, धार्मीक कारणां दिल्यात, कितलींच कारणां दिल्यात. हे कारणां दिना डायरेक्ट गुंडागिरी करता. आतां आमकां कोंकणी आनी मराठी ऑप्शन आसा. चडशीं हिंदू आसात ती मराठीन वेतात, चडशीं कॅथलीक आसा ती कोंकणीक वेतात. सगळींच वेता अशें हांव म्हणना पूण तातूंत कम्युनलन जाता अशें आमच्यान म्हणता आनी मराठी वो कोंकणी इस्कॉलांत शिकोवपाचें बंद करूं येता तें जायना कित्याक ही भुरग्यांची चॉयस जावन आसा. रोमी लिपी इस्कॉलांनी आयलें एक ऑप्शन कशें जाल्यार क्रिस्तांवूच रोमी लिपी घेतले म्हणून कितें गॅरंटी आसा. आयज कितले जाण आमचे हिंदू बरोवपी आसात तेवूय रोमी लिपीन बरयतात. गुलाब ह्या मॅगझिनाचेर कितले आमचे हिंदू भाव भयण रोमी लिपीन बरयतात. जाल्यार हातूंत धर्माक आनी कम्युनलिझम हो विशय हाडपाचोच न्हू.